तेन्ना एक मेन इश्यू म्हटल्यार एक ओपा ST कम्युनिटीची स्मशानभूमी एक 2 वर्सां पयलीं तेंचे एक मरण करतना आडयल्लें ताका लागून ते ST कम्युनिटी लोक आसा ते SC कमिशनान गेल्ले SC कमिशनान सायड इन्स्पेक्शन घेवन इन्स्पेक्शन हांव बी आशिल्लो तांकां 2000 ताका तुमकां खंय जाय ती प्रपोज कर म्हटलेली असो ग्रामसभेक रावली सांगलेलो आयज त्या ग्रामसभेक तेंचो विशय घातलेलो तो आनी तेंच्यांनी आयज तो तेंचे भितर बसोन डिस्कस करून आमी खंयच्या नंबरान सर्वे नंबरान ती प्रपोज करतले ती तुमी आमकां सांगतले म्हणून सांगला सो ऑलरेडी खंय हें केल्ली तेंच्यांनी पयलीं ही तेंची ओपान वेगळे STचे वेगवेगळे 3 प्लेसी आसा त्यो ते एकेच कडेन हाडपाक सोदता हय म्हणजे आमकां 2000 जागा मेळटली जाल्यार आमी तिनूय आसा पळय एकेच कडेन हाडपाक तांचो विचार आसा ओपा वाड्यारूच ओपा वाडा आनी तिनूय कडेन आतां ST ओन्ली ST खातीर ST खातीर तसो तांचो क्वेशन आशिल्लो तेंच्यांनी हांगा सांगला आमी तिगूय बसतले तिनूय वेगवेगळे पार्ट बसतले आनी आमी सुटेबल प्लेस आसा पळय थंय आमी खंयचे सर्वे नंबर आसा तुमकां सजेस्ट करून सांगतले मुर्डी एक तुमची ठराव घेवन मागीर आमी फुडें तो धाडटले मुर्डी एक असोच इश्यू आसा तो तेजेर कितें ठराव जाले हय मुर्डी अशी एक 39 वनान एक अशीच मसण आसा आनी तेवूय मसणीचो तो विशय आयिल्लो कित्याक ती खूब वर्सां पयलींच्यान आमची रिजनल प्लॅनार सुद्दां ती मसण लागलेली आसा तशेंच केन्ना तरी कोणी जर ती मसण चुकोवन लागला म्हणून ठराव घेतलेलो ते रॉंग आसा म्हणून त्या लोकांनी एक येवन हांगा तो इश्यू हायलायट केल्लो ही आमची पारंपारीक आसा आनी तिवूय आमची पारंपारीक मसण आसा ती आसा म्हणून करेक्शन डायरेक्शन दिला आनी तिचेर ठराव घेतला करेक्शन मरे हय करेक्शन केला ओके आनी व्हडलेशे बाटले मुद्दे आनी इश्यू कांय नाशिल्ले मेन इश्यू नाशिल्ले डिस्कशन कितें जाल्लें VDC कन्व्हेयर आसा पळय तेचेर एक डिस्कशन जालें आनी म्हणजे आमी VDC लास्ट पयलीं कोण सरपंच तांणी VDC कमिटी काडलेली कन्व्हेयर अपॉयंट जावना आशिल्लो अशें तांचें म्हणणें आसा तो ग्रामसभेक जावचो आशिल्लो आमी तांकां सांगला ग्रामसभेक तर जावपाक जाय न्ही नॅक्स्ट ग्रामसभेक कन्व्हेयर अपॉयंट करया म्हणून